Welcome back to Ingwa News. Kashinath Shetty was allegedly assaulted at Mauritius while conducting an inspection related to mangrove destruction and alleged soil filling in the area. The incident reportedly occurred during an official site visit linked to complaints of environmental damage and dumping activities. मागीर फातर घेवन म्हाका मारपा लागलो म्हणजे मारतलो म्हणून अशें मूठ फाटल्यान मारपा लागलो आनी कॉलराक धरलो म्हज्या आनी ही आज ऑर्डर पास जाल्या कोर्टांतल्यान तो दॅट एरिया बिलोंग्स टू द गव्हर्मेंट ही एक्विजिशन हे ताणें सगळें भरून हांगा तो मॅनग्रोव्ज मारून हांगा व्हडलें कितें करपाक सोदता प्रोजेक्ट अशें भरपाक शकता मॅनग्रोव ना पळय कोर्टान ऑर्डर पास केल्या न्ही कंटेम आनी हे घेवचें आनी ताका कोर्टान फूल ऑर्डर पास केल्या हांवें सांगतकूच सगळें दाखयतकूच तो ही वॉज एजिटेटेड तुवें कित्याक कोर्टान गेलो हे ते आनी हे तुका अशें ते म्हणून ताणें हें केलें तुजेर अटॅक तेणीच केलो तेणें कितें जालें एक्चुअली सांगू शकता स्टार्टिंग पासून म्हाका कोणाचो डॉमिनिकाचो कॉल आयलो की थंय कोण तरी प्रेसवालो येता आनी दाखय म्हणून जागा सो हांव तो जागा दाखोवपाक आयल्लो सो तो आयलो थंय आनी म्हाका हे कॉलराक बीन धरपा लागलो तूं हांगा कित्याक आयला ते दॅट एरिया बिलोंग्स टू गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ही एरिया ताजी पूण ती एरिया आनी हे सगळें भरला ते हायकोर्टान आज ऑर्डर ओपन केल्या की ताजेर कंटेम घेवप आनी हे बीन करप आनी हे सो आय विल प्रोड्यूस दॅट ऑर्डर हांवें तेजे ते सगळे फोटोग्राफ हांवें सगळे फूल एरियाचे घातलेले ते PIL 39 ऑफ 2018 सो ही ट्राय टू अटॅक मी हांगा ताणें सगळें पळय भरून कशें केला आनी सगळें तो मारून मारून हे डेली हे पळय कशें डेली मॅनग्रोव्ज अश्यो मारून कापून उडयता तो आनी थंय मॅनग्रोव्ज हांगासरले सगळे डेमॉलिश करून ताणें सकयल घातला आनी माती घातली तुमचेर attack केलो, तुमकां लागला बीन आमकां दिसता तुमकां म्हाज्या ताणें कॉलराक बीन असो धरलो आनी फाटल्यान मूठ मारले हांगा 2-4 आनी फातर घेवन मारपा आयलो आनी कोयतो घेवन आयलो पयलीं दीस वॉज डन आनी तेजे हितून कोण तरी बायलूय आसा एक मेस्ता काय कोण पूण ही प्रॉपर्टी तिजी न्हू ती प्रॉपर्टी ताज्या नांवार ती म्हाका दिसता खबर ना सारकी पूण ताजे हांवें ते प्रोड्यूस केले डॉक्युमेंट ताजेर ताजे कोणाचे तरी कुडणेकाराची प्रॉपर्टी ताका कशी आयल्या ती म्हाका खबर ना दॅट वी आर इन्वेस्टिगेटींग नाव ही कम्युनिदाद इकोशीस सॉल्ट पेन्स कॅन आतां हे सॉल्ट पेन्स ऑल्सो वी वील टेक इट टू गव्हर्मेंट बिकॉज दीस इज अ सॉल्ट पेन वॉट ही हॅज ट्रायड हे सगळें भरला ताणें सॉल्ट पेन तो दाखयला हांवें हायकोर्टाक दाखयला सो एक लँड फ्रॉडूय आसूं शकता ही हे लँड फ्रॉडूय आसा ते सगळे म्हणून तो बेजार जालो तूं कित्याक हे करता काय म्हणपाक लागलो हे सगळे फूल हेजे आयला मुर्डा ही पिकॅन मुरांबीक द पिकॅन मागीर मुरांबीक द ग्रान आनी रेनोवाडी हे 4 हेंचेर अशें करता म्हणून आमी घातलेले आतां पळय ह्यो गाडयो बसी बिसी ताणें खंय दवरल्या पळय दीस इज सॉल्ट पॅन ही सॉल्ट पॅनर आहा म्हण ताजो तो सगळे आतां ताणें 20,000 काय कोणाक भाड्याक दिला ओके आतां तुमचेर अटॅक केला पळय तुमी पुलीस कंप्लेन बीन कितें करतले हांवें 112 मारलें आतां हांव पुलिसेन वचून कंप्लेन करतलो अशें मारलां आनी हें केलां